आम्ही गेलो देशाला थांबलेलो असं झालं इंजर्ड आहार मातसो तो इतले दे आपण घालून बरे ओके ओके झाले बरे व्हिडिओ क्लिप बारीक बारीक बनी कळले दिता फॉरेस्ट ते कितूक मेळ्ळेले थंय पोटयार आसले दिसता थंयच मारला सोड मातशें मुवमेंट करून सांगोली इतल्या फातोर्यात आम्ही गेलो देशाला थांबलेलो असं झालं तुमकां खंय मेळ्ळो हो आमकां म्हाजें नांव शिवकुमार नायक म्हाजो फ्रेंड चारुदत्त नायक ताणें म्हाका फोन केलो एक कसलें तरी जनावर येयलां म्हणून पूण हांव घरा कडल्यान येयलो पळय जाल्यार हें खोवलें माजर थंय आशिल्लें पयलीं आमी पळय जाल्यार ताका वास येवपाक लागलो खंय तरी तें इंजर्ड आसा म्हणून ताका आमी धरलें चारुदत्त आनी हांव मेळोन ताका धरलो आनी आतां आमी ते फॉरेस्टा कडेन हें करपाक दिवपाचें आसा कितें रेस्क्यू करपाचें आसा ताका लागून फक्त तो इंजर्ड आसा म्हणून ओके कोणाक सांगला येवपाक न्ही हय फोन केला ते येता म्हणून सांगला म्हणून आमी रावले धरला आनी कित्याक पळय हांगा मातसो इंजर्ड आसा ताका वास मारता ओके जाला ताका नाल्यार आमी ते हांगा सोडून दिवपाचें आशिल्लें वास मारता म्हणजे कुसला दिसता तो हय हय मातशें कितें तरी कुसला ताका पळय हांगा मातसो इंजर्ड आहा तो म्हणून ताका आमी धरला नाल्यार आमी सोडटले आशिल्ले ओके